कर्नाटक सरकारान सध्या कणकुंबी हांगासर कळसाचे उदक मलप्रभेन वळून व्हरपाचो जो आपलो षडयंत्र आसले ते तेंच्यांनी यशस्वी केल्ले आसा. सध्या कणकुंबीच्यान जी कळसा न्हंय आसली ती गोंयच्या दिकेन ही आसली, पूण आतां कांय दिसा सावन ही कळसा न्हंय जी आसा ती सरळ मलप्रभेन वचपाक लागलेली आसा. कित्याक जवळ जवळ 5 किलोमिटर लांबायचो जो भुयारी कालवो तेंच्यांनी काडलालो त्या कालव्याक खंय तरी गॅप दवरलेले आसा, आनी त्या गॅपाक लागून हे जे उदक आसा मोठ्या प्रमाणान ते मलप्रभेन वचपाक लागलेले आसा. गोंय सरकारान हिची गंभीरपणान दखल घेवन हो जो विशय आसा तो केंद्र सरकारच्या निदर्शनाक हाडून दिवपाक जाय. कित्याक म्हादयी पाणी वाटप लवाद जे आसा ह्या संदर्भातलो अंतीम निवाडो जो आसा तो दिवपाच्या तयारीक लागलेले आसा. 21 ऑगस्ट ह्या दिसा लवादाची मुदत जी आसा ती सोंपतली, आनी त्याच्या पयलीं लवादाक आपलो अंतीम निकाल जो आसा तो दिवचो पडटलो. आनी अशा वेळार कर्नाटकान गोवाक बेसावत दवरून आपणालो हेतू जो आसा हो साध्य करपाचो यत्न केल्लो आसा. ही पूर्णपणे अलोकशाही कृत्य आसा कर्नाटकाचे, आनी गोंय सरकारान हिची जर गंभीरपणान दखल घेवंक ना जाल्यार कर्नाटक आपल्या एकंदर षडयंत्रान यशस्वी जातले हातून मातूय दुबावना.